हे पणजे पुलीस स्टेशन तुम्ही पळयलां. हे पणजे पुलीस स्टेशनार फुडल्यान हे खणून 4 दीस जाले खंय आनी ही परिस्थिती हांगा अशी विकट आसा जाल्यार तुमकां सांगता. हे पळय त्या पोताक बेकरी कडेन थंयसर गाडी दवरपाची आनी भितूर चलोन येतात लोक बाबडे. खरें म्हणलें जाल्यार पुलीस स्टेशन हे हांगासर ती मदीं फळी तरी घालून लोकांक हेवटेन तेवटेन गाडयेचेच पाड पडप. पुलिसाची गाडी थंय ना. एक्युजाक हाडटलो जाल्यार खंय आपल्या कोण तो आमचो कलेक्टराच्या ऑफिसा कडेन उबी करपाचे, थंयसून चलोन हाडपाचे आनी घसरगुंडी करीत पुलीस कशे उडयो मारीत हांगासून भोंवतात खंय आनी कितें कितें आपलें चालू आसा. आनी हे 4 दीस जाले हे अशेंच आसा. पळयलें न्ही तुमी. आमी आज पणजेन हेतून स्मार्ट सिटीन आसा आनी ह्या स्मार्ट सिटीन हे तुमी पळयलात न्ही. हे पुलीस स्टेशन आनी ह्या पुलीस स्टेशनार खरें म्हणलें जाल्यार हांगासर गाडयो कश्यो येवंक जाय. डेलीची हांगासर हे आसता, 10 राटावळ्यो आसता काय ना. त्या पुलिसांक भायर भितूर सरपाचें आसता, एक्युजांक हाडचें आसता, कोर्टान वचप आसता, सगळें कळयलां. जायत्या लोकांक कंप्लेन येता. हांगा सिनियर सिटीजन आसा तांकां पुलीस स्टेशनार येवचें पडटा. गुरवार बायलां आसात तांकां कंप्लेन म्हणजे जे सगळें आसा अडचणीचे. जाल्यार ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कितें करूंक जाय आशिल्लें. खरें म्हणजे जाल्यार पुलीस स्टेशनार खणल्या उपरांत एक बरे रुंद अशी फळी हाडून थंय घालूंक जाय आसलें जेणे करून लोकांक इजी येवपाक वचपाक मेळपाक जाय आसलें. पण तसलें कांय करिनासतना फोडला खंय आनी 4 दीस जाले काय हे अशेंच दवरलेले आसा. लोकांची वेवस्था कितें करपाची तो हो कॉन्ट्रॅक्टर पळय आसा आनी कन्सल्टंट कोण आसा ते लोक कांयच पळयना. PWDचो मिनिस्टर आसा तो पळोवपाचो ना. PWDचे इंजिनियर आसा ते भोटे आनी तांकां हाडून थंय भरल्या म्हणजे बॅगां घेवन घेवन तांकां भरल्या. तांकां कायदो कानून सगळें कांय खबर ना. हे सगळें अशें फोडाफोडी करून हे गव्हर्मेंटाचे स्टाफ PWDचे आसा पळय झिरो लेवलाचेर अशें काम हेंचें चल्लेलें आसा. लोकांनी हांगा कितले सफर जावपाची. एखादी बायल हांवूच धर म्हाजो आतां पांय मोडलेला आनी म्हाका आतां पुलीस स्टेशनार वचूंक जाय. हांवें कशें वचप. अशें रावंड मारून तरी येवपाक जाय म्हणजे म्हजो टायम वेस्ट आनी म्हाका सगळ्या वाटेन म्हाका नुकसान, म्हाका त्रास. सिनियर सिटीजन अशी कितल्यो तरी आसा जांकां कितलो तरी त्रास आसता. त्या लोकांनी कशा रितीनी येवप. आतां तुमी पळयला तो मनीस कसो उडयो मारीत मारीत येता. पुलीस सुद्दां हांवें पळयला की उडयो मारीत झमक करून ते लोक हेवटेन तेवटेन वयता. म्हजी रिक्वेस्ट आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक बरी रुंद फळी हाडून हांगासर लांब रुंद घाल मरे जेणे करून लोक येतलो वयतलो भितूर वचपाक आनी भायर सरपाक. गाडयो व्हरूंक मेळनाका. मनशाक चलोन तरी वचोंक मेळटा आनी हे कितें पळयता हांगासर हे सगळें. म्युनिसिपालिटी कितें पळयता कांयच खबर ना. अरे पुलीस स्टेशन तुमी ब्लॉक करता. पुलीस स्टेशन जावं हॉस्पिटल जावं हे खरें म्हणजे जाल्यार ब्लॉक करपाक जायना. हे ब्लॉक करून दवरला. कांय खबर नासलेल्या भशेन हे चल्लेलें आसा आनी हाका कोण अपवत ना. लोक थंड आसा, लोक सुशेगाद आसा म्हणून हे चल्लेलें आसा. हे चल्लेलें आसा आनी जाका जळटा ताका बावड्याक वळटा. तो जळलेलो आसा तो आतांच एक जाणटेलो म्हाका सांगून गेलो मॅडम म्हाका पुलीस स्टेशनार वचोंक जाय. कशें वचों. आयज जाल्यार वचोन सरकारा कडेन पांयां पडून यो तेन्ना ती फळी पडटली म्हूण सांगलें. म्हणून हांव व्हिडिओ करूंक पावला कित्याक हांगासर सिनियर सिटीजन गुरवार बायलांक हेवटेन तेवटेन कामाच्या निमित्तान बशीन देंवतात आनी ह्या वाटेनसून वयतात लोक. कितल्यो ह्यो अडचणी कितल्यो म्हणजे लोकांनी बरेपणान रावपाचें नाका. सगळे पाड घालूनच हांगा दवरलेले आसा. बोट्यांक हाडून ऑफिसांनी भरलेले आसा हे घेवन ताका लागून ही परिस्थिती आमची अशी आहा. जोपर्यंत आमी सुदरना हे सुदारपाचें ना. आमकां वेळीक सुदरूंक जाय तेन्नाच हे सगळें सुदारपाचें काम जाता. अशें केन्ना जावंक नासलेलें. आमी पयलीं कितें म्हणटा पळय न्हू आमीच पयलीं सुदारूंक जाय तेन्नाच ते वयर बसलेले आसा पळय ते सुदारतले. तेवढं Por isso, parte de